Almost a year after an alleged rupees 2.17 lakh gutter cleaning scam first surfaced in Sakoda, the panchayat has finally lodged a police complaint, but this time the charge is forgery. Sarpanch Narvekar has demanded a probe into ex-Sakoda Panchayat Secretary Sandeep Halyali's alleged irregularities as villagers question why authorities waited so long to act. The Sakoda Panchayat has formally approached police accusing ex-Sakoda Panchayat Secretary Halyali of creating forged bills. Panchayat member Shirish Desai said the complaint was delayed only because officials were waiting for the concerned departments to act on their own. After realizing that no action has been initiated by the concerned departments, we have lodged the complaint, Desai told reporters. Sarpanch Narvekar confirmed the complaint has been formally lodged and has asked the police inspector to investigate the alleged irregularities attributed to Halyali. सेक्रेटरीची आम्ही कंप्लेंट दिल्ली संदीप हाल्याची त्याची चौकशी करता आता कितें सांगला तुमकां एक्शन कितें जालें आनी कशें कितें एक्शन घ्या म्हणून सांगपाक ती ही हो जो प्रकार घडला तो भोवतेक ग्रामसभेत बी चर्चेक आयिल्लो न्ही हय मागीर इतलो म्हणजे आय थिंक बरोच तेप जालो सो इतलो तेप हे आयज जे तुमी मागणी करपाक ऑक्टोबर ग्रामसभा जाल्ली न्ही इतलो तेप कित्याक लागलो आम्ही बाकीचे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हें दिल्ली न्ही कंप्लेंट दिल्ली कन्सर्न डिपार्टमेंटाक थंय काय त्याची प्रगती व्हडली ना म्हणून आमकां मागीर पोलीस कंप्लेंट करची पडली आतां पियान कितें सांगलां पियान आपूण सगळे डॉक्युमेंट घेता तुमकां कितल्याचो घोटाळो केला तुमकां संशय आहा ताणी 2,17,000 2 लाख रुपया म्हणजे खोटे पावती बीन हें करून अशें पूण तूं सद्या सचिव सर्विसीन आसा आसा ताजें अजून कांय एक्शन जावना ना आनी तुमकां ताणें कितें सांगलां सेक्रेटरीन तुमकां कितें सांगलां मागीर आमकां काय ना ताणें तशें काय रोखडेच दुसरे 4 दिसांनी ट्रान्सफर घेवन गेलो तो आनी पयशांचें काय सांगूं ना तो पळय ते पयशे वसूल करपाक बी तुमी कितें मागणी करतले तेजे पयशे हे जाल्ले कित्याक कितें लॉस टू पंचायत न्ही हय आतां तेजे पयशे आमी वसूल करूंक जायना डिपार्टमेंटान करपाक ते ऑथॉरिटी आसा न्ही पयशे वसूल करपाक ऑथॉरिटीन ते वसूल करपाक म्हणजे तुमच्या तें संबंदीत व्हिडिओ कंप्लेंट की तेंच्यांनी ते वसूल करून पंचायती कडेन दिवपाचें विजिलन्साक कंप्लेंट दिल्या पीआयक दिल्या विजिलन्साचें हें चालू आसा रिवर्क बी केल्ली न्हू पयलीं म्हणून रावल्ले आमी हांगा ह्या संदर्भात आम्ही जेन्ना तक्रारी केल्यो बिडिओक आनी कितें तें पोस्ट मास्टराचें काम चालू जालां तेजेर जाय तशी एक्शन जावना आनी उलट ताका बरे पंचायतीन म्हणजे नावेली सालसेटीन ताका कामाक दवरला म्हणजे अशा संशयीत मनशाक त्या जाग्यार दवरप योग्य आसा काय कितें आनी बाबा हे डायरेक्टर आसा पंचायत मिनिस्टर आसा जावं आमच्या राज्याचे डॉक्टर CM दोतोर प्रमोद सावंत आसा तेंचें लक्ष आसा काय कितें पेपरांनी आयलें सगळें डिजिटल न्यूजाचेर सगळ्यो तेच्यो गजाली आसतना ताका एके बरे पंचायतीन कसो काय दवरला संशयीत मनशाक ह्या आतां तें कशें आसलें मॅटर कसो केल्लो तेणी तर दर वर्सा बुश कटिंगाच्या नांवा खातीर प्रत्येक वार्डान एक 25 ते 30 हजार प्रत्येक वार्डाक दिताले आनी ते तेणी बुश कटींग करून घेवप लेबर घालून कोणी पंचान मागीर 7-21 सादारण 2,10,000 बी असो तो पेमेंट जातालो हेणीन एकाच वर्सा 4.5 लाख रुपया पेमेंट दाखयलो आनी तेजी सरपंचाची बी कांय वॉचराचेर सायन बी कांय घेवना आनी ह्यो भानगडी केल्यो अशा वेळार प्रत्येक ग्रामसभेक हो विशय येता आनी लोक सद्याक बेजार जाता की तुमी तेजेर कितें एक्शन घेतला आनी हें जें एक्शन घेतलां तें ताच्या खातीर कांय ना तो सुशेगाद बरो आसा म्हणून म्हाजें प्रेस माध्यमांतल्यान सांगणें अशें आहा जर तो संशयीत आहा तेजेर FIR रजिस्टर करून तेजेर योग्य ती कारवाई जावपाक जाय राजकीय पाठिंबो हो त्याच्या फाटल्यान आसतलोच कारण त्याचे जर स्टेटस बी पळयत जाल्यार कांय मंत्र्याचे बी स्टेटस घालता रेग्युलर पण तें जरी आसलें जाल्यार ते जे मंत्री जावं राजकीय व्यक्ती आहा पळय ते बरे हुशार आसता हें जर तेणी चोरपणां केलां जर जायत गैरवापर केला जायत जाल्यार डिसिप्लिनाच्या मार्गा खाली जावं कायद्या खाली ताका जाग्यार हाडपा जाय तेंच्यांनी पूण हे पंचायत म्हणून तुमचे कित्याक घालले आतां तें तेंचे खबर तें हांव नको त्यांचो विषय म्हणजे रावपाक जाय आशिल्लें न्ही हय खंय तरी वचपा जाय म्हणून ते गेल्या न्हू विशय तो म्हत्वाचो आसा हय At a heated Gram Sabha on October 5, 2025, residents questioned the secretary and panchayat members over the disputed spending, but the answers left them unconvinced.
forcing the meeting to be adjourned to the following Sunday. When proceedings resumed on October 12, 2025, the Sarpanch disclosed that the Panchayat had already filed a complaint against the secretary over the fund misuse. It also emerged that the Sarpanch had shared an OTP to clear payments on the secretary's instructions, exposing serious lapse in procedure. At the center of the dispute are 7 vouchers worth Rs 2.17 lakh, which residents alleged were cleared improperly in collusion with Panchayat officials. Krishna Naik, Manish Parab and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365.